आमचें काम कितें आसा अशे प्रश्न तुमकांय पडले आसतले आनी ताजी एक क्लियरिटी सगळ्यांक येवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान विस्तृतपणे विशय मांडटा आनी खरें तो विशय खूब हांव मोजकेच जे कांय थोडे जे पॉयंट्स आसा ते तुमचे समोर दवरता आनी तातूंतल्यान आमी प्रत्येकान आमची भुमिका त्या विजन डॉक्युमेंटा मध्ये दिवची अपेक्षा आसा. म्हाका दिसता हांगा जाणटे बुजुर्ग लोक आसा म्हणजे उपाश भाऊ सारके प्रकाश सरा सारके खूब जाण जे जाणटे म्हणजे ज्यांच्या 70 हुपलेले आसा अशेय लोक आसा. जे मदले जे लोक आसा म्हणजे 50 ते 45 आनी त्या नंतर आत्ताची तरुण पिढी आसा ती आसा. म्हणजे आमी 3 विभागांक जर वांटणी केली आसत जर जायत न्ही की आदिवासी समाज हो गोंय स्वतंत्र जावचे पयलींची स्थिती, गोंय स्वतंत्र जाले नंतर आनी आजची परिस्थिती अशें जर तातूंत जर आमी डिविजन केलें आनी त्या डिविजना अंतर्गत आमचो विकास खंय असो प्रश्न आमकां दर एकट्याक येता आनी ताजे समय विस्तृतपणे चर्चाय आमी करता. आनी त्या उपरांत की नेमके आदिवासी स्टेटस मेळटकच सरकाराची भूमिका कितें म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर मंत्र्याची भूमिका कितें हाका एक क्लियरिटी आमकां येवपाची गरज आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतली आमकां विस्तृतपणे चर्चा अपेक्षीत आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की हांवें जर ह्या समाजा संदर्भात विचार केला आसत जर जायत म्हणजे सादारणचो 96 पासून ह्या मोमेंटाक आसा. म्हणजे 95 हांव एज ए टीचर म्हणून जॉइन जालो. त्यानंतर आदर्श संघाची जेन्ना स्थापना केली आनी वेगवेगळे विशय आमी जे फुडें व्हरता एज्युकेशन विशय फुडें व्हरता, लोकोत्सव फुडें व्हरता आनी तातूंत एक विशय म्हणटा तो प्रायोरिटी ज्या समाजाक जल्माक आयलो त्या समाजाच्यो समस्या प्रश्न आनी ती जर म्हाका दिसता त्या पद्दतीन हांवें ताजेर वाचा फोडपाक जाय. म्हणजे त्या वेळाची म्हणजे 95-96 आनी त्या 95च्या तो जर दौर काळ पयलो जर जायत ताजे पयले जे अनेक लिडर आशिल्ले म्हणजे तांकां आमी फॉलो करताले. कास्तां जल्म्याक फॉलो करताले, मागीर आमी बाबुशा गांवकाराक फॉलो करताले एज ए लिडर पॉलिटिकल लिडर. त्यानंतर आमी प्रकाश वेळीप आसतलो, आमचे वासू गांवकर आसतले. अशा लिडरांक फॉलो करून दिवचो न्ही की आमी फुडें कितें करपाक दिवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजे सारको तरूण त्या वेळाचेर भितर सरलो आनी 96 पासून हांवें काम सुरू केलें. 98 पासून जे आसा न्ही हांगा गोविंद शिरोडकर आसा आमी सगळे जाण गाखोबेत जी चळवळ आसा तातूंत सोकून दिले आनी 98-99 आनी तो सादारणशे 2001-2002 हो कालखंड आसा न्ही की गाखोबेच्या मुवमेंटाचो पीक टायम आशिल्लो आमकां. आनी त्या मुवमेंटाक आमी सगळ्यांनी म्हणजे असंख्य तरुणांनी असंख्य जाणांनी झोकून दिलें आनी 2003 सालांत गावडा वेळीपांनी कुणबी हांकां स्टेटस मेळ्ळो. ह्याच मुवमेंटाची प्रतिश्रुती म्हणून जे आसा न्ही की त्यानंतर 2005 सालांत म्हाका विधानसभेक येवपाचें म्हणजे एक मुवमेंटाचो क्रिएटीव एक्टीव तरुण आदिवासी तरुण म्हणून म्हजी कोणी दखल घेतली पाटीलवाची बाकी सगळ्यांनी. त्यानंतर हांव राजकीय क्षेत्रांत पावलो आनी त्या एक आनी मातशी थोडीशी बळकटी मेळ्ळी आनी सादारणशे 2004 सालांत जे आसा न्ही म्हणजे स्टेटस जरी मेळ्ळो 2003 सालांत जरी स्टेटस मेळ्ळो पण 2005 पर्यंत जो आसा न्ही कांय पानां हलना म्हणून ती मध्यंतरीक म्हणजे हांव कितें सांगतालो हांव नाशिल्लो म्हणटा तेवाचेर ते म्हणजे उठाई संघटना स्थापन करपा खातीर म्हणजे त्या हातून ना. पण नंतर आमी विचार केलो म्हणजे हांव आमदार आसा हांगा वासुदेव वेंगावकर ते आशिल्ले म्हणजे आमदार म्हणजे आमी 2 आमदार आशिल्ले म्हणजे पार्टी भितर अशें आनी आमी विचार केलो की ह्या मुवमेंटाक आमी झोकून दिवपाक जाय. आनी पयली काडली ती रथयात्रा आमी सुरवात जालीच आमची म्हणजे 96 पासून जे आसा न्ही आमी एक्टीव रोल करपाक सुरवात केली. पण परत एकदां म्हणजे 2008 पासून जे आसा न्ही आनी मातशी जाली आनी तो 2011 पर्यंतचो कालखंड आमी सगळ्यांक खबर आसा तातूंत खूब डिटेलांक वचना. पण हांव सांगपाचें उद्देश की ह्या सगळ्या मुवमेंटाक हांव आसा. परत 2011-12 पासून जे आसा न्ही म्हणजे मंत्री जाले उपरांत ज्यो स्किमी दिसता त्यो
म्हणजे सांगपाचें की शाणोत पासून आज पर्यंतच्या ह्या सगळ्या मुवमेंटाक हांव तुमचे बरोबर आसा. म्हणजे कांय जाणां मदत केली, कांय जाणां मदत करूंक ना, आनी तातूंतल्यान आमी फुडें धकलत गेले. म्हणजे आमी आमचें काम करपाक करत गेले. आज अशें म्हणजे आज परत एकदां ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री जातकच म्हणजे आज राजकीय दृश्टीन म्हाकाय दिसता मातशें हांव सेफ आनी बाकी मातशें डिसिजन घेवंक बोल्ड डिसिजन घेवंक शकता. आनी कोण ट्रायबला संदर्भांत जर डिसिजन घेतलें जाल्यार जायत न्ही. कोण आडमेळी हाडपाची कोण ना, हांगाय ना, केंद्राक ना. आनी त्यामुळे आमी सगळे जर तातूंत बरोबर आसा जर जायत जाल्यार विजन डॉक्युमेंट हो फुलफील जावंक शकता. आनी विजन डॉक्युमेंटाचे कांय मुद्दे आमी काडले बसले. म्हणजे निलेश बाब आसतलो, प्रितीजा बाब आसतलो. आमी पयल्याच दिसा आमी जेन्ना ह्या खात्याची जबाबदारी आयली जाल्यार आमी एक रोडमॅप करया म्हणून सांगलें. आमी रडचे पेक्षा रडत रावचे पेक्षा म्हणून सांगलें आमी जी आमचे ताकद आसा, जे आमचे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसात, आमचे डिपार्टमेंट आसा, त्याच बरोबर आमचे आर्टिकल 2 सेंट्रल फंड आसा, ह्या सगळ्याचो उपयोग आमी कशा तरेन ताजें एक मांडावळ करपाक येता आनी आमच्या आदिवासी लोकांक कशें स्वयंपूर्ण करपाक येता अशा प्रकारचो. म्हणजे आज देशाचो 15 दीस सांगता विकसीत भारताचें 47 पर्यंत विकसीत भारत करपाची. गोंयचो मुख्यमंत्री सांगता स्वयंपूर्ण गोंय. आमी ताका जोडून आमी स्वयंपूर्ण आदिवासी कित्याक म्हणचे न्ही असो एक विशय आयलो. आनी तातूंतल्यान स्वयंपूर्ण आदिवासी म्हणजे करपा खातीर जे आसा न्ही विजन डॉक्युमेंट 2037 घडयेक आनी 2 वर्सां फुडें गेले चलता. 2047 पर्यंत गेल्यार चलता. पूण आमी 100% जे आसा न्ही आमी गोंयच्या किंवा देशाच्या ह्या सगळ्या पॅरामिटा भितर आमी येवंक शकता कितें हे सगळे विचार करून आमी हो विशय तुमी दवरलो आसा. आनी दवरता आसतना म्हाका सांगपाक खूब खेद हें दिसता आमचे कडेन हांगा खूब विद्वान लोक आसा काय न्ही. आमी तातूंत भितर गेलेच ना. आनी तातूंत हांव गेलेच ना कित्याक म्हणटा आज ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा न्ही ताजेर आमी ज्या तरेन फोकस दिवपाक जाय आमीच आमच्या विद्वान आनी हुशार लोकांनी तातूंत भितर गेलेच ना. म्हाका वायट इतल्या दिसता कोण तरी येता दुसरो भायलो मनीस येता आनी ट्रायबलाचे आपण रिसर्च करता म्हणटा आनी ट्रायबलाचे रिसर्च करता म्हणटा आनी ट्रायबलाचे पयशे जे आसा न्ही ते खंय खंय आसा न्ही ते म्हणटा आमी वापरता अशें म्हणटा. आनी म्हाका एक असो इन्सिडंट घडलो म्हणजे ते संतापतो आसा केन्ना केन्नाय. आनी विशय असो जालो की काणकोण सारक्या भागांक ताणें रिसर्च करपाचें काम सुरू केलें. काणकोण भागांक रिसर्च वेगवेगळ्या विशयांचेर ताणें सर्वे करपाचें रिसर्च करपाचें सुरू जालें. हांव सभापती आसा, मिनिस्ट्री म्हाजे कडेन ना, पूण ताजे पयलें हांवें पळयलें की सादारणसो कोण तरी भायलो मनीस महाराष्ट्रांतलो किंवा बाकी मनीस येता आनी म्हणजे जेका म्हणजे काणकोण तालुक्या पुरतोच विचार केलो जायत न्ही. काणकोण ट्रायबलाचे एक 5 सुद्दां हल्ले जर जायत न्ही म्हाका कळटा. पूण तो मनीस म्हाजे कडेन येना. जो मनीस सर्वे करपाक आयलो आसा न्ही तो आमी ट्रायबलाचे पयशे खर्च करपाक विचार करता आसा न्ही तो मनीस म्हाजे कडेन येना. आनी तातूंत विचार केलें मागीर हांवें तें बंद केलें. बाबा रे म्हणून ट्रायबलाचेर रिसर्च करतले आनी कितें करतले कोण करतले आमी करतले बरोबर काय न्ही. हां ताजी कित्याक गरज आसा आमकां कोण तरी भायले एजन्सी कित्याक गरज आसा आमकां गरज ना. आनी म्हणून जें आसा न्ही म्हाका दिसता ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट जें आसा न्ही हाजेर आमच्या हांगा केपें कॉलेजीचे प्रियंका बाय आसा आसा म्हाका प्रियंका बाय आसा बाय एक ताणें मागीर ट्रायबल कुझीन ह्या विशयाचेर ताणें स्टडी करपाचें ठरयलें. म्हणजे म्हाका दिसता आमी जितले आमचे लोक आसा पळय न्ही त्या लोकांनी वेगवेगळे विशय घेवचो ताजेर रिसर्च करचें आनी तातूंत तो सबमीट करचो. आनी खूब विशय आसा ट्रायबला संदर्भांतले म्हणजे विशयच येना. आनी विशय येना कित्याक खंय कितें आसता तें आमकां खबर ना न्ही रे. म्हणजे ह्या परिशदे माध्यमांतल्यान ह्या कॉन्फरन्सा माध्यमांतल्यान बाबा आमकां ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटा संदर्भांतलो आसा न्ही तुमी जाणून घेवचें. जेका जर कितेंच करपाचें रिसर्च करपाचें आसा समजा एखाद्या हेल्थाची रिसर्च करपाचें आसा विशय भरपूर आसा. समजा लिटरेचराचे विशय रिसर्च करपाचो आसा. समजा कल्चर रिसर्च करपाचो कितलेशेच विशय अशे आसा ताणें कुजिनाचेर घेतलो की आमी ट्रायबल कुजीन ह्या विशयाचेर तुमी तुमचें सबमीट करा न्ही. समजा चड प्रोजेक्ट आयले आसा जर जायत न्ही ह्या वर्साचे फुडल्या वर्साक दितले आमी म्हणजे जाले म्हणजे समज 10 प्रोजेक्ट आयले 10 प्रोजेक्ट हांगा सँक्शन जाले जर आसा जर जायत न्ही फुडल्या वर्सा दितले. जेतूंतल्यान आमीच आमच्या भागांतले लोकांचे
रिसर्च जी आसा आमी करतले आनी आमकां चड खबर आसा न्ही तें म्हणजे ते विशय थंय जावचे आनी जेणे करून आयचे सांगता की ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटान कितें आसा हें तुमी जाणून घेवपाचें आवश्यक आसा नासा तें परत फुडें आमकां व्हरचें पडटलें तो एक पार्ट जालो. दुसरो आमचें आर्टिकल 275 आसा न्ही हें आमी समजून घेवपाची गरज आसा. आमी आज पळयलें जर जायत न्ही आमी दोनूच विशयाचेर हांगा झगडी मारत चल्ले आसा की ती आमची परवरीची जागा 1,500 कितले एक 2,000 ती जागा खंय तरी ते म्हणजे हांगची ते एक फ्लॅट आनी करमळेची इल्लीशी जागा. करमळेची कितली आसा रे तितली ताजे पलीकडे आमी आज पर्यंत गेलेच ना न्ही रे. ती कोणें घेतली हांवें तुवें घेवं ना म्हाका दिसता आजी पंजान घेतली आसतली कोण तरी सुरवातेक कोण तरी घेतली आसतली. तो वेळ तो पर्यंत आतां मेरेन जे आसा न्ही आमी इतले विद्वान लोक आसा न्ही ती परवरची जागा ती करमळेची जागा तो फ्लॅट इतल्याचेरच आसा. हांव म्हणटा तेजी पलीकडे आसा. आमी आर्टिकल 275 आसा न्ही म्हाका दिसता सादारणशें आमी एक 200 कोटीचें नुकसान केलें इतल्या वर्सां म्हाका चड म्हाका सर चड म्हाका सादारण 300 कोटी तरी आमी सरेंडर केले म्हणजे सरेंडर आमी हाडलेच ना. आतां हाडले मग कोणें वापरता ते मंत्री हांवें एकठांय वापरूंक शकता. पालकी म्हणटलो की हांवें बलराम शिक्षण संस्था ती उबी केली आनी थंय मारलें एक करूं शकतलो केन्ना जालें ती सोंपलें म्हाजें आनी तेजे पलीकडे हांव ती म्हाका जागो येना आनी जमीन आनी बाकी हांव कांय करूंक शकना. अशे वेळाचेर जे आसा न्ही म्हणजे आर्टिकल 275 आसा न्ही आमकां अभ्यास करपाची गरज आसा. जर हांगा आमचे मंत्री आसा न्ही आमचे दुर्गायस उईके आसा न्ही की आमकां समजा एक्स्ट्रा सुद्दां पयशे जाय म्हणले जायत न्ही आमकां ना म्हणचें ना हेचो पूर्ण खात्री आसा आमकां. पूण त्या आदाराचेर आमी ताजो अभ्यास करपाची गरज आसा. आर्टिकल 2 म्हणजे हाजे अभ्यास करपाचे आसा. आतां ताजे पलीकडे वचून जे आसा न्ही आमी आमचे कडेन जे आसा न्ही आदिवासी विकास योजनेचो अभ्यास करपाचे आसा प्लस ट्रायबल सप्लेनाचो अभ्यास करपाची गरज आसा. आतां ट्रायबल सप्लेनाक जाय सादारणशें म्हाका दिसता सादारणशें 1,400 कोटी रुपया वर्साक वेगवेगळ्या खात्यांनी आमचे पडलेले आसता. मागीर ते वापरपा खातीर आमची भुमिका कितें मागपाक जाय न्ही ते. आमी जर मागलेच ना असं जर जायत न्ही ते कोणी इतले केस जातले. आमची प्रपोजल आसपाक जाय न्ही त्या खात्या कडेन आसा न्ही म्हणजे ताजी मांडावळ करपाक जाय. आनी त्यामुळे लक्षांत घालें आमी सादारणशे 11 पॅरामिटर्स घेतले आसा. आतां 11 पॅरामिटराचेर कशे तरेन आमी आमचो विकास करूं शकता हे ट्रायबल सप्लेन आर्टिकल 275 ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आदिवासी विकास योजना ह्यो कश्यो वापरूं येता आनी वापरून जे आसा त्या तालुक्यांक किंवा त्या भागांक जे आसा तें क्षेत्र धरलें जायत न्ही ते कशें विकसीत करपाक येता त्या संदर्भांतले आमी आज ते 11 तुमकां पॉयंट दिले पाहिजे. समजा आज आमी विचार केलो असो जर जायत म्हणजे क्वॉलिटी एज्युकेशना शिवाय आमकां पर्याय ना हें मानपाक जाय. एक प्रकारची स्पर्धा कितें आसली GCET म्हणजे कॉम्पिटिशन खंय आशिल्लें विदीन गोवा बरोबर काय न्ही. ताजे पयलीं कॉम्पिटिशन खंय आशिल्लें जे पर्संटेज मेळटा पळय आसा न्ही ताजेर मेळटालें. म्हणजे हांगा दोतोर मधू बी आसा जर ते बाकीचे जे जाणटे बुजुर्ग दोतोर आसा न्ही तांकां तांच्या पर्संटेज म्हणजे ती एकाडेमीक हातूंत पर्संटेज घेतले आनी थंय तांकां एडमिशन मेळ्ळें बरोबर. कोण इंजिनियरींग गेले कोण हांगा गेले थंय. पूण आज ती परिस्थिती ना. आज कॉम्पिटिशन जें आसा न्ही देशभराचें कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा आनी तातूंत ह्या कॉम्पिटिशनांत उतरतलो जर जायत न्ही जाल्यार आमी तरी एक तर म्हणजे दर्या खोऱ्यान आसा म्हणजे बरी फेसिलिटी खंय आसा जाल्यार त्यो सिटीन आसा. आतां हाजेर मागीर हांव काणकोण आसा हांव सांगेर आसा हांव नेत्रावळी आसा सांगेर आसा म्हणून जावचें ना आमकां. म्हणजे ताचेर आमकां गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आसा. ह्या एज्युकेशन क्वॉलिटी भितर आमी कॉम्पिटिशनाक आसा असो जो विचार केलो जर जायत न्ही. आनी त्या वाजे एक काळ आशिल्लो कितें आशिल्लो बापाय कडेन पयशे ना म्हणून एज्युकेशन उरतालें. बापाय कडेन पयशेच ना हांव शिक्षण उरलें. पूण आज आमी आमच्या सरकार आनी आमी सगळे म्हणजे त्या खात्याचे मंत्री हांव आसतलो गोविंद आसतलो बाकी सगळे आमी जाले आमी ठरयलें की आमच्या ट्रायबल कम्युनिटीचे खंयच्याच बापाय कडेन पयशे ना म्हणून शिक्षण उरपाक जायना. ही काळजी घेतली न्ही रे. आनी काळजी घेतली पूण ती काळजी घेतल्यार सुद्दां जे आसा न्ही इम्प्लिमेंट करपी सगळ्यां कडेन पावपा खातीर वेवस्था जाय न्ही रे. ती वेवस्था कोणी दिवपाची ती वेवस्थे संदर्भात विचार करपाक जाय. आज हांव उदाहरणांत गेले आसत जायत न्ही फाटल्या वर्साक आमी विचार केलो की आमचे भुरगे IITन जावपाक जाय NITन जावपाक जाय दोतोर जावपाक जाय इंजिनियर जावपाक जाय जाल्यार हांगा
जी टॉप क्वालिटी जी काय इन्स्टिट्यूट आसा पळय आसा समजा आसतलें आकाश आसतलें पेस आसतलें आनी खंयचे हें आसतलें अशी जी हें आसा म्हणजे कोचिंग इन्स्टिट्यूट जी आसता परंतु टॉप इन्स्टिट्यूट आसा न्ही ती आसा शहरांनी आसा. आतां ती शहरांनी आसा एक आनी तांकां ज्यो फी आसा त्यो आमकां परवडना. म्हणजे तांची 2 वर्सांची फी 3 लाख रुपया. आतां 3 लाख फी परवडना पण थंयच्यान परत आमी हांगा रावप आमकां परवडना. ह्या सगळ्या विचाराचेर आमी गंभीर विचार केलो आनी तातूंत विचार करता आसतना क्वॉलिटी एज्युकेशना बाबतींत आमी सरकार आमी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा आमच्या कम्युनिटीच्या टॅलंटेड भुरग्यांच्या फाटल्यान पूर्णपणे उबे आसा हें आमी दाखोवन दिलें. आनी तातूंत भगवान बिरसा मुंडा लक्ष सिद्धी योजना ही काडली. पण ती लक्ष सिद्धी योजना काडली आमी गेली पण आमी 300 आमकां म्हणजे एप्लिकेशन येवपाक जाय. एका वर्साक आमी 300 जाणांक दिवं शकता. पण आमी इतलो अवेरनेस केलो आजही आमचे कडेन आसा न्ही 100-150 वर एप्लिकेशन येना. आतां जर पयशे दिवन जर आमी म्हणजे अवेरनेसा बाबतींत लॅकिंग आसा जर जायत न्ही ते गॅप आमी भरून काडपाचें गरज आसा. म्हणजे ते गॅप भरून काडपाचें दृश्टिकोनांतल्यान आमी चिंतन करपाचें गरज आसा. आज आमी ताचेर विचार करपाची गरज आसा की आमकां आमच्या गांवांतलें प्रायमरी एज्युकेशन सेंटरान जालें काय कितें की प्रायमरी एज्युकेशना बाबतींत त्यो प्रज्ञा शोध परीक्षा बी आसा न्ही त्या परीक्षेक आमचे भुरगे बसता काय कितें त्या परीक्षेक ते आमचे ते शिक्षक जे आसा ते तयार करता काय कितें परत मागीर फुडें गेले उपरांत ते फावंडेशन कोर्स प्रत्येक शाळेमध्ये दिता काय कितें आनी यातल्यान क्वॉलिटी एज्युकेशन तर जातलें. म्हणजे आमी फावंडेशन कोर्साची वेवस्था केल्ली आसा. ह्या सगळ्याचेर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आमी सरकार जर तांकां सपोर्ट करता आसत जायत न्ही जाल्यार त्या गांवांक त्या भागांक ती वेवस्था उबी करपाची. म्हणजे तुमी पयशे खर्च करपाची गरज ना. आमी जर अशा जर सरकार जर पयशे दिता आसत जायत न्ही जी कोणी तरी इनिशिएटीव घेवची पडटली नडती की ती करपाची आवश्यकता आसा. म्हणजे त्या दृश्टिकोनाचेर विचार करपाक जाय. म्हणजे एक आमी बलराम शिक्षण संस्था एकच जाली म्हणजे जावचें ना. अश्यो ट्रायबल्सांक हीत प्रोटेक्ट करणाऱ्यो आसा आनी एक 18 संस्था जावपाची गरज आसा. आतां कोणें शिंगार घेवपाचें तें हांव एकटो एक शिंगार घेतलो म्हणजे एकट्याची जबाबदारी न्ही ती आमच्या सगळ्यांची. म्हणजे हांव खंय घालतलो पयशे शेवटी अशे प्रकारचे आसता. म्हणजे त्या संदर्भांत आसा न्ही थिंकींग प्रोसेस जी आसा न्ही एक डीप थिंकींग प्रोसेस सुरू करपाक जाय आनी ती जबाबदारी आसा ती कशा तरेन करपाक जाय हो विशय. आतां दुसरें एग्रीकल्चर सेक्टरा विचार केलो जर जायत न्ही एग्रीकल्चर सेक्टरा विशय आमचो पिंड तो आतां ह्या पिंडाक आधुनीक तंत्रज्ञानाची जोड सरकाराची मदत ही जर जोडली ट्रायबल सपनाची मदत ट्रायबल डिपार्टमेंटाची मदत जर आमी जोडली आसत तर जायत न्ही. म्हणजे हांव दोनूय विचार करता एग्रीकल्चर आनी डेरी फार्मींग वंडर जावपा येता खूब वंडर जावपा येता. म्हणजे हांव ते कशें तें हांव सांगता तुमकां की समजा आमी विचार केलो की आमी एक समज 4-5 वर्सां आमी रस्ते उदक लायट जे आसा न्ही हाजे खातीर म्हणून सरकार कितलींशींच वर्सां काम करत आयिल्लें आसा आनी तें करूं दी PWD करूं दी म्हणून सांगता. बरोबर काय न्ही PWD खातीर त्या खातीर आसना रे उदकाची विचार करपा खातीर रस्त्याची विचार करपा खातीर आमी जर आदिवासी विकास योजने संदर्भांत विचार जाल्यार कम्युनिटी डेव्हलपमेंटा खातीर जे बिझनेस ओरिएंटेड किंवा लायव्हलीहूड मिशन ह्या कॉन्सेप्टाचेर जर आमी लागणारे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी करपाक शकले. समजा एखादें डेरी करपाचें आसा आमी सांगलें तुमकां एक 3 कोटीचें 5 कोटीचें 6 कोटीचें आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दिता तुमकां तुमी जमीन दियात आमी बांदून दिता. म्हणजे हाजर तें इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमकां खंय तरी लोन बड्डून काडपाची गरज ना न्ही रे. हाचेर एक थिंकींग करचें पडटलें. म्हणजे तातूंतल्यान जे भुरगे कमी जरी शिकले आसते तांकां जगपा खातीर जें साधन उपलब्ध करपाक जाय तें ट्रायबल वेलफेअर करणे शक्य आसा. म्हणजे ताच्या संदर्भात डीप थिंकींग करपाक जाय. म्हणजे त्यामुळे आमी एक पॅरामिटर घेतलो एग्रीकल्चर आसात त्या तुमकां आसा न्ही कशें करपा येता. उदाहरणांत गेले आसत जायत न्ही आमी सादारणशें हांव पयलीं टर्माक जेन्ना एग्रीकल्चर मंत्री आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर आमी की खोतीगांव जे आसा आमी एक सोसायटी स्टार्ट केली आनी तातूंतल्यान म्हणसानी प्रयोग सुरू केले. म्हणजे अनेक प्रकारचे म्हणजे लोकांक तें कळत ना म्हाका कशें एक खांब आनी एक खांब जर हाका रोय म्हणून सांगलें मिरसांगेचो तो मनीस कसोच तयार ना आमचें कशें चोंबड्यान लायलें हांगा लायलो थंय लायलें इतले वर्सां परंपरागत आमी करत आयिल्ले आसा. आतां तुमी सांगपी कोण काय म्हणटले आमकां पण ताका हाताक धरून सांगचें पडलें अरे बाबा आतांची जे बियाणें आसा हायब्रीड बियाणें आसा ताजो परिणाम जो जावंक शकता हें जेन्ना कळत गेलें आनी आज ताजो परिणाम जो आसा न्ही की प्रत्येक शेतकार आसा जी जावं चिटकी मिटकी आसूं दी ते भेंडे आसूं दी बाकी आधुनीक तंत्रज्ञान कशें तांकां स्मार्ट वर्क तें कळ्ळें तांकां. एक शेतकार 5 लाख 6 लाख कमपा लागलो म्हणजे ती एक 3-4 म्हयन्या भितर मागीर ताका कमोवपाची टॅक्नीक कळ्ळी.
आतां ही टॅक्नीक जी आसा न्ही आसा केवळ एक काणकोणाक कळ्ळी म्हणून जावचें ना आमकां. ओवर गोवा बरें जें आसा न्ही, जेचे कडेन जमीन आसा, जेचे कडेन करपाक सोदता, ताका जर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें, ताका आमी दिलें बियाणें दिलीं, ताका आमी पंप दिले, आनी कितें दिलें ताका एखाद्या वेळार फेन्सिंग दिलें सांगलें, अशें जर आमी केलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणांत जें आसा न्ही, एक जर ताका जर टॅक्नीक कळ्ळी, अशा पद्दतीन जे आसा चार पयशे मेळूंक शकता. आनी आज सुदैवान जें आसा न्ही सरकार म्हणजे आवटलेटाचेर तांचे घेता एश्युअर प्रायस आसा, म्हणजे हाचेर आमकां विचार करचो पडटलो. म्हणजे त्या समजाक कितें करपाक येता, कशें करपाक येता, ताचेर एक प्लॅनिंग आमकां करचें पडटलो. तिसरी गजाल जी आसा आमी धरली आसा कल्चर धरली आसा. आतां कल्चराच्या संदर्भां विशय येतलेच, हांव डिटेल वचना, डिटेल ताणें त्या टिमीन जे आसा न्ही खूब बरें अभ्यास करून हांव ढोबळपणान सांगता की आमकां कितें अपेक्षीत आसा. समज कल्चर आसत न्ही, आज गोंयची कल्चर आसत न्ही, ट्रायबल कल्चर म्हळ्यारच गोंयची कल्चर अशें म्हजें म्हणणें आसा. तुमी ह्या मताशी समज ना? हां, मत समज आसा. आतां समज आसता जाल्यार न्ही की मदेंद्र ताचो अभिप्राय आमीच ताका म्हणजे केन्ना आसा न्ही आमीच त्या कल्चराक जो आसा न्ही फाट फिरयता. आणि मागीर ते धालो आसतल्यो, फुगडी आसतल्यो, मागीर फोक आसतलें, बाकी सगळें ताका कमी दर्जो दिल्या उपरांत जे आसा न्ही, आनी त्या खातीर म्हणजे आमी फाट फिरयले आसता जर जायत जाल्यार निश्चितपणे तें केन्ना तरी सोंपतलें न्ही तें. म्हणजे आमी अनेक वेळाचें म्हणटा की जे कल्चर ज्या मनशाचें कल्चर सोंपलें त्या गांवांतलें मनशाचें सगळें तो मनीस सोंपलो. म्हणून आमी खंयच्याय परिस्थितींत आसतना आमचें ओरिजिनल कल्चर आसा. आज जे आमी श्रमधाम कन्सेप्टान म्हणटा आसा न्ही, मनीसपण, गांवपण, बुदवंशाय, गांवांतल्या गांवांत मनशाक जगोवपाची ताकद, ही आमची एक स्ट्रेंथ मरे तांकां. ही स्ट्रेंथ आज आमी फाट फिरवपाक लागले. आनी फाट फिरयले नंतर जे आसा ताजे दुश्परिणाम जे आसा न्ही गांव ओस पडपाक लागले. गांवांतले मनीसपण, गांवपण, भावकी सगळी सोंपली आनी झगडे तंटे सुरू जाले. शाणो असलो मनीस आसा न्ही तो वचून त्या गांवांतल्या मनशा कडेन झगडे करता, अशे प्रकारचे विशय जाले. आनी तातूंत गांवचें गांवपण सफत गेलें. त्यामुळे तें ओरिजिनल कल्चर जर प्रोटेक्ट करतले जायत जाल्यार आमकां ताजेर एक गंभीरपणे विचार करचो पडटलो. आनी गंभीर विचार करता ताका पॉलिश करचो पडटलो थोडोसो. म्हणून हांवें एक अर्लीच हांव आर्ट आनी कल्चर खात्याचो मंत्री जाल्या मुळे म्हाका एक आयडिया आयली. म्हणजे ताका जर मातशी चकचकाट झगझगाट येतले जर जायत न्ही तर असो एक विचार केलो की थोडेशे पयशे आमी ह्या वर्सा एक बजेटाक आमी प्रोविजन केल्लें. आनी ताका सांगलें की देशभरांतले म्हणजे एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या कन्सेप्टा अंतर्गत की देश जम्मू काश्मीर पर्यंत कन्याकुमारी पर्यंत जे आमचे कल्चर आसा, फोक आसपा आसा न्ही ते आमी गोंयांत कितें हाडचें न्ही. गोंयांत आमी आमच्याच गोंयच्या मनशाक ट्रेन करून जे आसा न्ही धालो फुगडी बरोबर जे आसा न्ही तो एक मिक्सचर जालें आसता जायत न्ही, लोकांक तें पळोवपाक अट्रॅक्शन येता. आनी म्हणून आमी विचार केलो ह्या वर्सी की देशभर ह्या वर्सा 100 ग्रूप जे आसा न्ही आमी हांगचे हांगाच तयार करतले. ते तुमी दिवपाक जाय आमकां. म्हणजे आमच्याच गांवांतले एखादो स्कूल आसतलें, एखादे ग्रूप आसतले आसा न्ही तांकां थंयच्या एक्सपर्ट हाडया, तांकां ते कस्ट्यूम दिवया, बाकी सगळें करुया आमी. म्हणजे असो एक विचार जाता. म्हणजे तातूंतल्यान एक वेगळेपण जें आसा येतलें आनी जेणे करून जें आसा न्ही कल्चरा कडेन आकर्शण, फोक हाचे कडेन आकर्शण निर्माण जातलें. अशें म्हणजे हो एक एग्जाम्पल. अशें आनी कांय गजाली आसा न्ही त्यो तुमचे कडेन येवच्यो पडटल्यो. रिसर्च करात, कोण जे एक्सपर्ट आसत जर जायत आमचे ताणें अभ्यास करात. अभ्यास करून हें केल्यार बरें, तें केल्यार बरें. आनी त्या संदर्भांतल्या आर्ट एंड कल्चर खात्यांतल्यान आसूं दी किंवा ट्रायबल खात्यांतल्यान आसूं दी कशा तरेन ताजें प्रोविजन करपाक येता, कितें करपाक येता हाचो विचार करपाक गंभीर करपाक येता. आज जो हांवें सांगले पासून लायव्हलीहूड मिशन जें आसा न्ही हाचेर खूब गंभीर वचचें. म्हणजे हाचे फुडें आज एक कशें हें जालें आसा की म्हणजे आउटडेटेड एज्युकेशन म्हणटा कशें. म्हणजे आमचे फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन शिकता भुरग्यांनी. आवय बापायक दिसता कशें की तो भुरगो म्हणजे आर्ट्स 15वी शिकता, तो 17वी शिकता पोस्ट ग्रॅज्युएशन अशें म्हणटकीर आसा ताका बरें दिसता. पूण तो क्लर्क जावपाची सुद्दां ताका लायकीच नासता. आतां त्यामुळे परत येता की मागीर ते फ्रस्ट्रेशन येता. अरे हांव ग्रॅज्युएशन जालो, पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालो की परत हांगा नोकरीत ना बाकी हय फॅक्ट. पण हाचेर कितें एक वेगळ्या पद्दतीन की प्रत्येक मनीस कसो जगूं येता त्या संदर्भात विचार करपाक. म्हणून म्हज्या बलराम शिक्षण संस्थेच्या एक पॅरामिटर विचार करतालो की प्रत्येक विद्यार्थी जगपाक जाय. म्हणजे आज जरी म्हाका शक्य ना आनी फुडलीं 5 वर्सां उपरांत आसा न्ही हल्लीच हांवें एक कन्सेप्ट सुरू केलो, फिटनेस आनी स्पोर्ट्स स्कूल कन्सेप्ट. हांगा अजय बाबा आसा आमी स्पोर्ट्स ताचे फाटलें कारण अशें तो स्पोर्ट्सांक तो खूब नॅशनल 5% भुरगे क्लिक जातले. पूण उरिल्ले भुरगे आसा न्ही
आमचो फिटनेसाच्या आदाराचेर आसा न्ही तो पुलिसींक वतलो, IRB वतलो, तो फायर फायटींग वतलो, तो नेव्ही वतलो, आर्मी वतलो, तो म्हणजे PSI जातलो आनी जर ऑफिसर जातलो, कोण कोण जातलो. पूण शेवटी म्हाका दिसता फिजिकल फिटनेस आनी ताजेर जर ताका जर बरें जर ताका जर नर्चर केल्लें आसा जर जायत न्ही, स्वभाव गुणा सकट जर आसा न्ही, आनी तो 100% कोण ना कोण तो जातलो. तो कोणा जर जातलो ताच्या फिटनेसा आदाराचेर तो आपलें करियर करतलो न्ही. म्हणजे अशें तरेचें म्हणजे केन्ना तरी म्हाज्या तकलेंत अशें ट्रायबल यूथ डेव्हलपमेंट सेंटर करपाक जाय आमकां. आनी ट्रायबल यूथ डेव्हलपमेंट सेंटराच्या माध्यमांतून काय आसा की एखादो भुरगो आसा न्ही ताका जगपा सारकें शिक्षण जें आसा न्ही, इंडस्ट्री आनी बाकी सगळें ताका आमी सप्लाय आमी करूं शकतले काय ती. बाबा ह्या भुरग्या कडेन कितें क्वॉलिटी आसा. समजा एखादा IT समजा रोबोट चलोवंक शकता काय ती, तो AI ताका आतांचें लागता तें दिवंक शकता काय ती. अशा तरेचें म्हणजे कंपनीक जाय तशा तरेचें शिक्षण आमी दिवपाक शिकले. म्हणजे ते यूथ डेव्हलपमेंट सेंटरांतले 1-2 म्हयन्याचे 3 म्हयन्याचे 6 म्हयन्याचे कोर्सीस जर सुरू केले आसा जर जायत न्ही आनी त्या कंपनीन जे कमिटमेंट घेवपाचे हे जावंक शकता काय न्ही. मग ह्यो गजाली आमकां विचार करचे पडटलो की जेणे करून जे आसा न्ही की लायव्हलीहूड मिशनाचेर प्रत्येक मनीस कसो जगूंक शकता हाचो विचार आमकां करचो पडटलो. त्याच बरोबर आज हांगा अंकुश बाबा आसा हांगा म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जर आज आमकां अजुनूय खंय इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा ते खंयच्या क्वॉलिटीची जाय ताचो एक पूर्ण सर्वे आमी केलो आसा जर जायत न्ही जाल्यार ताचो इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या जाग्यार जाय त्या जाग्याची आमकां करची पडटलें, विचार करचो पडटलो. म्हणजे त्या हातूंत लोकांचेंय सहकार जाय पडटलें. म्हणजे एक सायडीन जावचें ना तें. मागीर आमकां दिसता की इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पण थंय जर लोक जमीन दिनासतना जर जायत न्ही परत तें अडचणी येवपाक जाता. ह्या सगळ्या विशयाचेर अभ्यास करून आसा न्ही की इन्फ्रास्ट्रक्चर विशय आसतलो तोय आमकां गंभीरतायेन घेवचो पडटलो. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आसा न्ही एक आमी आत्तां हल्ली की ताच्या संदर्भांतेर आमी हांगा उलयतले वतले बरोबर काय न्ही. आज परिशद जातली म्हणजे फाल्यां कोणें इम्प्लिमेंट करप तें. पण ताजेर आमी ट्रायबल डिपार्टमेंटान एक गंभीरपणे विचार करून आसा न्ही आमी सुविधा केंद्र असो एक कन्सेप्ट विचार केलो. म्हणजे पॅरलर जी पंचायत जी आसता न्ही पॅरलर म्हणजे पंचायत बॉडी आसात बरोबर काय न्ही. पंचायत बॉडी आसा. आतां पंचायत बॉडीच्या तितलीच पॅरलर ताकदीची बॉडी आसा न्ही आमचे ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट ट्रायबलाची हित प्रोटेक्ट करपा खातीर म्हणून सुविधा केंद्र विचार केलो. म्हणजे ताजें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दितले, ताजे ताका लागणारे स्टाफ जे आमी दितले आनी आमी तातूंतल्यान विचार करतले की ट्रायबलाच्या प्रत्येक मनशाची सर्वे जावपाक जाय आमचे कडेन रिपोर्ट येवपाक जाय. म्हणजे त्या प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही की दर आमी व्हॉलंटियर आसतलो आसा न्ही. आतां पंचायतीक बसले आसता तो आमचे बसले आसचे ना. ताका 2 मनीस जे आसा न्ही व्हॉलंटियर आसा न्ही दर दिसाक ते आसा न्ही तो 25 ते 30 घर तरी तांणी सर्वे करपाक जाय. म्हणजे 30 घरांची स्थिती कितें आसा ती कशा तरेन आसा ताचो विचार करपाक. म्हणजे उदाहरणांत गेले आसत ते हेल्थ सेक्टर आसा ते अजुनूय आमचे लोक आसा हेल्थ सेक्टरा संदर्भांत आसा न्ही लॅकिंग आसा. हेल्थ सेक्टर हेल्थाच्या संदर्भांत आसा न्ही एक समज कितें रोग जाले आसत जाल्यार तें एक स्थानीक गेलो ते स्टेरॉयड मारलो आयलो परत 3-4 वेळाचेर स्टेरॉयड मारली काय न्ही ताची किडनी गेली. परत ते किडनी वचपाचें प्रमाण आसा कोणा मदीं वाडटा आमचे वाडटा की हाजे अवेरनेस ना न्ही. ह्या सगळ्या विशया संदर्भात ती सर्वे म्हणजे एखाद्या मनशाचे हेल्थ त्या गांवांत कितले क्रोनीक पेशंट आसा आनी ताजेर आमी मेडिकल कॅम्प घेवंक शकता कितें. त्या संदर्भात इन फ्युचर जे आसा न्ही आमचे ट्रायबलाचे हित प्रोटेक्ट करणारे आमचे हॉस्पिटल आसूंक शकता कितें आसा कठीण दिसता तुमकां. आमी समजा आर्टिकल 275 समजा एक 30-40 कोटी हाडले आनी आमी आमकां अशा प्रकारचे हेल्थ विशयाचेर आमकां 1-2-3 आमकां हॉस्पिटल बांदपाक जाय आमी चलयतले अशें जावंक शकना. जावंक शकता न्ही. म्हणजे ताचेर गंभीरतायेन विचार करपाक हांगा डॉक्टर आसा ताणें विचार करपाक जाय. म्हणजे तांचे आउटपूट ताणें दिवपाक जाय. फॅक्ट जो आसा न्ही म्हणजे त्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान ती आसतली एखाद्या एज्युकेशनाच्या बाबतींत आसतली कल्चराच्या बाबतींत आसतली इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतींत आसतली हाचें पूर्ण सर्वे जाले उपरांत की ताचेर कशा तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय ह्या सगळे विशय आसा न्ही ह्या हातूंतल्यातले जे फुडल्या हातूंत जे आसा न्ही सादारणशे 11 पॉयंट्स जे आसा न्ही ते डिस्कस जातले. म्हणजे ताजेर आज जरी तुमी ह्या एका दिसाच्या परिशदेंतल्यान ना म्हाका खूब जाण आसा ना म्हाका उलोवपाक जाय अशें म्हाका सांगपाक जाय अशें म्हणटा तें घडी तुमकां मेळची ना. हांव म्हणटा की त्याचो तुमकां ज्या इंट्रस्ट आसा जो हेड आसा पळय आसा न्ही समजा हावजींग आसा आमकां हांव केन्ना विचार करतालो तें करमळी आमगे गेले आसता जायत न्ही खरें म्हळ्यार तें एक मोठें डिजास्टर जावंक शकता. मागीर घरां ती एकामेकां अशी इतली आसा की आनी एक 4-5 वर्सांनी कितें आनी एक 10 वर्सांनी कितें काय
एखादो कॉमन मनीस असं जर जाता ताका रावपाची स्थितीत ना काय ताचे संदर्भात म्हणजे अशें कांय आसा न्ही हावजींग विशय आसा न्ही विशया संदर्भात आसा न्ही ताजेर डीप थिंकींग करपाचें आसा म्हणजे अश्यो गजाली म्हणजे घर आसा जाल्यार घर दिवपाक जाय आनी ह्यो गजाली आमकां म्हणजे आज अदूळ आमी सांगले पळय आसा न्ही तुमी पयशे दिया म्हण सांगना आमी तुमकां आमी कशे ह्या सगळ्या गजालीचेर मदत करूं शकता की आशिल्ले ते पयशे वापरून आसा ताजेर गंभीर विचार करपाक जाय मागीर आमी विचार करताले कशें आजूय आमकां आमचे कडेन स्किमी आसा ट्रायबल खुबश्यो स्किमी आसा अटल आसा योजना जर धरया आतां अटल आसा योजना आसा जर जायत न्ही सुरवातेक म्हाका दिसता ज्या लोकांनी बेनिफीट घेतले आसा न्ही तातले 25% लोकांनी सावन ते घरा फातोरसून लायल्लो आसचो ना सुरेश हांव सांगता सारकें हां जे सुरवातेक जे आसा न्ही आमी जी स्कीम केल्ली 2014-15 आसा कोणी तरी फातोरसून लायल्लो उरचो ना ही परिस्थिती खरी न्ही ती जे कांय जे घरांक जे आसा अशी परिस्थिती आसा की त्याच्या पेक्षा बत्तर अवस्था असल्या कारणान जे आसा न्ही ते पयशे त्याने खंयचे खंय मोडून उरले आजूय तांचे ते घर सारकें जायना हाचेर आमी विचार करता आसतना की परत आज आमी श्रमदामा सारके विचार करता आसतना की हातूंतल्यान आज गंभीरपणे आमी ताजें अपग्रेडेशन केलें म्हणजे 5 लाख पर्यंत दिवपाचें प्रोविजन केलें मग त्यामुळे एक तुमकां आज ह्या सगळ्या परिशदेच्या माध्यमांतून तुमकां एक अपील करपाक सोदता तुमी म्हणजे आमी अशे तरेन एक एग्जाम्पल सेट करूंक शकता काय ते आमी आमच्या समाजांतलो दीन दुबळो गरीब मनीस सोदून काडया सारका आमी आमचे पयलींचे जुने पद्दती आसा न्ही गांवपण आशिल्लें मनीसपण आशिल्लें अशा तरेचे जो कन्सेप्ट आसा न्ही तो पुनर्स्थापीत करपाक जाय पळय कोण सुरवातेक कोण कोणाक पयशे दितालो कोण कोणाक पयशे दिनाशिल्लो हांव केन्ना एका अशाच मिटिंगेक हांव केन्ना सांगलें की आमची गांवची एक पद्दत कितें आशिल्ली शेजाऱ्याल साकर ती मागीर साकर अशें आमी क्लेम करताले बरोबर काय न्ही म्हणजे गरिबी आसताली शेजार साखर सुद्दां ती च्या पावडर सुद्दां नासताली आनी त्यामुळे एखादो मनीस बरो मनीस आपलो जो सोयर लागीं आयला आसता जर जायत न्ही शेजाऱ्याच्या फाटल्यान एक धाकट्यान गळोवन घेवन वचप तें हां हे धांवून वताले आवय किंवा भयण करून वताली आनी ती शेजारी जो आसा तो तिका साखर दितालो आनी ती परत व्हरून दिवपाची आमची पद्दत आसताली म्हणजे अशे प्रकारची भावकी आसली की शेजारी म्हाका साखर दितलोच तांदूळ सोंपले न्ही पायल्यान तांदूळ जो शेजार दितलोच गॅरंटी आसताली हे केदें मनीसपण आसलें तें आज खंय तरी लोक जायत केलें आनी तातूंतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली एक पुनर्स्थापीत करपाचें हांव आज तुमकां शेवटाक हांव तेच सांगतलें एक गजाली की आमी अशे एक प्रयत्न करूं शकता कितें आत्ता पर्यंत हांवें श्रमदामाची जवळ जवळ 78 घरां बांदली म्हणजे कांय जर म्हाका मेळटा ते मदत घेतले म्हणजे हांगा जो इंटलॅक्च्युअल फोर्स आसा पळय न्ही हाज्या पेक्षा इंटलॅक्च्युअल फोर्स आनी कितलोसो आसा की तो फोर्स वापरून जे आसा न्ही आमी अशें एक अशें एग्जाम्पल सेट करूं शकता एक दिसाक आमी 100 घरां आमी बांदपाचें फावंडेशन करून बसयलें जावंक शकना आवाज येना मरे जावंक शकना खरी अरे ट्रायबल लोकांची इतली ताकद गावूंक म्हणजे हांव जर न्ही आमी जर हांव एकटोच करूं शकता दिवंक शकता आमकां म्हणजे तुमी सगळे आसात जर जायत न्ही जाल्यार हें सोंपें आनी एक पूर्ण देशभर एग्जाम्पल सेट जातलें अरे वॉलंटरी बेजाचेर जे आसा न्ही हांगा 10,000 लोक म्हणजे एक घराक 100 लोक अशें कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार हे देशाक एग्जाम्पल खंयचेच उरचें ना ते गोंयांत करतलें मी अशा तरेचे सामाजीक तत्वाचेर काम करपाक जाय आतां आमी अर्थात आतां आमी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान मदत करूया म्हणजे जर आमी ठरयलें 100 घरां संदर्भांत 5-5 लाख आमी मेळून दिवपाचे अशें ठरयलें आसा जायत न्ही आनी 5 लाख हाडपाचे ऑलरेडी आमी CSR फंड खंयच्यान हाडूं शकता कठीण काय ना ते म्हणजे ह्यो गजाली जावपाक जाय आनी त्यातल्यान आमी अशी म्हणजे कोण घरां बिरां आमचो म्हणजे आमच्या मनशाची काळजी आतां हांव सांगता तुमकां कितले % लोक आसा सादारणशे 20-30% लोकांक गरज आसा बाकी आमी 70% 50% तर आमी पूर्णपणे स्वता पांयाचेर उबे आसा आमकां कसलीच गरज ना गरज आसा तुझ्या गरज आसा ना गरज ना पण आमकां 30% जर आमी मदत करपाक शकले जाल्यार ताजो उपयोग जावपाक शकता आनी त्यामुळे हे सगळे पॅरामिटर म्हणून हांवें म्हणलें अदो सुरवातेक सांगलें की 3 विशय जे म्हत्वाचे तर एक विशय म्हणटा तो आमकां सोशल स्टेटस मेळपाक जाय सोशल सामाजीक सिस्टम म्हणजे पयलीं म्हणटा ना काश्ट म्हणटा लोक ते न्हायना बुरशी ते मागास आसा ते शिकली ना आतां हातूंतल्यान जर वयर काडटा आज आमी शिकली न्ही रे आज आमी फॅमिलीक वयर काडपाक शकता न्ही अशें जर आमी आमच्या फॅमिलीक सोशली जर आमी सगळ्यांनी ठरयलें अपग्रेड करियर ठरयलें न्ही आमी येस 10 वर्सां उपरांत 15 वर्सां उपरांत आमचो सोशली खंयचोच मनीस बॅकवर्ड ना हें सांगूंक शकना आमी तेच स्टेटस दिवया आमकां फायनान्शियली आमी बॅकअप दिवपाक शकलो जायत न्ही फायनान्शियली ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे जे 30% लोक म्हटलें आसा ताका फायनान्शियली बॅकअप दिवन जर ताका वयर काडलें आसा जर जायत न्ही करुया सगळें मदत करुया
घेवया ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटचं मदत, सरकारचं मदत घेवया, करूया आमी सगळें. जालें आसा जाल्यार जायत न्ही. 10 वर्सांच्या 15 वर्सां टार्गेटाक आमी करूं शकना जालें. आनी तातूंतल्यान एक अशी एक लक्षांत येतलें एक दीस की ह्या सगळ्याचें नेतृत्व करणारे जे आसा न्ही, पॉलिटिकल लिडरशीप आसा न्ही, एक स्ट्रॉंग लिडरशीप जाय. आज कशें आसा की मदींतरी काळ आमी मातशें थोडेशें अशें हें उरना फुडें आसा न्ही, रमेश तोडकाची तिकेटूच कापली, मातसो वीक दिसलो. बरोबर काय न्ही. ती केन्ना जालें, मातशें तांकां वीक दिसलो की तो तिकेट कापली जाल्यार न्ही तो बसतलो न्ही, सोंपलो म्हणटा तो. बरोबर काय न्ही. दोतोर बरोबर सारकें न्ही. त्या वासू कापले तर तूं वासू मातशें वीक दिसलो तुका ताजें कापलें. आमकां हे सगळ्या गजाली करतले एक स्ट्रॉंग लिडरशीप जाय. आमकां कोण कापस्ता जावपाना आमच्या खंयच्या मनशाक हात लावपाचे. म्हणजे ते करता आसतना आमी तितले स्ट्रॉंग आसपाक गरज आसा. आमचे बरोबर जो बॅकअप जो आसा न्ही तो तितलो आसपाची गरज आसा. म्हणजे पॉलिटिकली आमी आसपाक जाय, सोशली लिडरशीप डेवलप जाय की फायनान्शियल लिडरशीप सुद्दां जे आसा न्ही, आमी फायनान्शियली सुद्दां बॅकअप दिणारे लोक आसा न्ही ते आमचे स्ट्रॉंग आसपाक जाय. अशें जालें जाय व्हडलें कठीण कांयच ना. आनी त्या दृश्टीन ते म्हाका दिसता ही परिशद हो कंटेंट जो तुमकां कळचो आनी म्हजी एक भावना म्हणजे फिलींग जी आसा तुमकां लक्षांत घेवचें. हांव दिसता की तुमी जर साथ दिली जाल्यार 50% काम करपाक म्हजी तयारी आसा. आनी तुमी फक्त 50% जर बॅकअप दिला आसा जर जायत न्ही, फुडल्या 10 वर्सांक जे आसा न्ही ह्या समाजाची दिशा बदलून धमक आमच्यान आसा. असं काय ना. हांगा आसा ते अत्यंत टॅलंटेड बुद्धिवान लोक मार तुमी अजुनूय आमचे भायर आसा. बरोबर काय न्ही. हे सगळे जर लोक एकठांय फोकस केले आणि अशा तरेन असे हो रोडमॅप करून आसा न्ही, हो रोडमॅप करून ह्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान म्हाजे तकलेंत आसा अशा गोंयाक 30% किंवा 40% वयर आसा न्ही. म्हणजे फुडें वचून 20% वतलें न्ही, 20% वचपाक 20% पेक्षा चड जे आसा न्ही त्या प्रत्येक दर एक पंचायतीक जे आसा न्ही सुविधा केंद्र आसतलें. सुविधा केंद्र म्हणजे त्या सुविधा केंद्राचे पूर्ण डिटेल त्या पंचायतीची इन्फॉर्मेशन घेवन जे आसा न्ही त्या पंचायतीचे म्हणजे ताजी बॉडी आसतली, बाकी सगळें आसतलें, ताजे आमचे पूर्ण डिपार्टमेंट लक्ष आसतलें. म्हणजे त्या एक फोकस करून जे आसा न्ही डेव्हलपमेंट करपाक तो मनीस केंद्रबिंदू धरून तो गांव केंद्रबिंदू धरून जे आसा न्ही करपाक व्हडली कठीण कांय ना. आनी ते करपाची गरज आसा. आनी नासता दर वर्साक आमी अशें करपाक गरज आसा. आमकां बजेट सोंपलो परत मागपाक जाय आमी. आमचे जर बजेट सोंपलो नासता जाल्यार हांव एकटो सोंपोवंक शकना. लक्षांत घा. बजेट जर सोंपलो नासता जर जायत बजेटा पद्दती दर वर्साक कमी जात वतलो. तुमी फाटलोच बजेट वापरला म्हणटा म्हणजे तो बजेट वापरून बाकी सगळें आसा न्ही पयशे खातीर आमी काम उरचें ना. आनी आमची युनिटी आमची बुद्धिमत्ता हे सगळें करपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या म्हाका दिसता हांव सगळेच पॅरामिटर हांव तातूंत एक्सप्लेन करूं ना तुमकां. 11 पॅरामिटर आमकां बुकलेट तुमकां दितले आमी. सगळ्यांक आमी एक बुकलेट दितलें आनी बुकलेटाक जे आमची टीम आसा ताणें आपल्या कांयचे पॉयंट्स तातूंत काडलेले आसा. आनी त्यानुसार जे आसा न्ही की मागीर प्रत्येक विंग्सा जे आसा न्ही की डीप थिंकींग प्रोसेस सुरू जातली. बाबा कशें करपाक जाय, ह्या वर्सा खातीर कितें, फुडली 2 वर्सांक कितें, फुडली 5 वर्सांक कितें आनी 10 वर्सांक कितें, असो एक रोडमॅप तयार जातलो. आनी त्या दृश्टीन आमी सगळ्यांनी हांव सगळ्यांक मागता तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें. आनी हाजे फुडें वचून जे आसा न्ही हो विजन डॉक्युमेंट आसा न्ही आमकां प्रत्येक मनशा कडेन पावपाची गरज आसा. म्हणजे आज आमी 15 जाणां नांव काडली म्हणजे 15 जाणां नांव काडलें तुमकां आपयलें हांगा आनी तुमी परिशद घेतली. म्हणजे त्यामुळे फुडें वचून जे आसा न्ही प्रत्येक ब्लॉकांत आसा आमकां 100 जाणां कडेन तो पावपाचें आसा. 100 जाण तुमकां अशें जर आमकां 1000 लोक मेळ्ळे आनी फुडें वचून ताजे फुडें वचून आसा न्ही की दर 100 लोकांनी परत त्या ब्लॉकांत ते 1000 लोकां पर्यंत तो विशय ब्लॉक पावपाक जाय. आनी येणाऱ्या 6 म्हयन्यां भितर आसा न्ही की आमी हो जो रोडमॅप आसा न्ही तो आमी समाजांतल्या जे विद्वान लोक आसा समजूतदार लोक आसा ते मदत करपी लोक आसा न्ही अशें आमी 10,000 लोकां पर्यंत हो विजन डॉक्युमेंट पावप आनी तांचे कडच्यान जे आसा न्ही ह्या विजन डॉक्युमेंट प्रत्यक्ष इम्प्लिमेंट करपा खातीर आसा न्ही तांचे कडेन जो टायम आसतलो पयशे दी म्हणना तुमकां थोडोसो सहकार जर केलें आसत जर जायत न्ही म्हाका दिसता हाचो फुडल्या 2037 पर्यंत जे आसा न्ही पूर्णपणे ताजो डेव्हलपमेंट जावपाक कांय हरकत ना आनी तें जावंक शकता अशें म्हाजें पुराय विश्वास आसा. आनी त्या दृश्टीनांतल्यान हांव म्हजे विशय सोंपयता. विशय खूब लेंथी व्हडलो आसा, खूब भितर वचपाची आवश्यकता आसा. आनी सादारणशें हांव म्हजे पद्दतीन जें आसा तुमकां म्हणजे जे सरकार म्हणून म्हजो ट्रायबल मंत्री म्हणून जो आसा न्ही की म्हजी भुमिका हांवें स्पश्ट केल्ली आसा आनी त्या भुमिके फाटल्यान म्हाका म्हजी प्रामाणीक इच्छा आसा तुमी सगळ्यांनी म्हाका साथ दिवचो. म्हणजे हें फक्त एज ए मंत्री म्हणून जो आसा सरकार म्हणून जो आसा आमीच व्हरपाक शक्य जावच ना. तुमच्या सगळ्यांची जर मदत आसत जर जायत न्ही जाल्यार फुडले ह्या समाजाचे पूर्ण म्हणजे जे सगळे प्रकारचे जीवनमान जे आसा न्ही उच्च हें करपाचे ताकद जी आसा न्ही आसा आनी ती ताकद जी आसा आमी सगळ्यांच्या समक्षेत प्रूव करची आनी त्या हें करपा खातीर तुमी सगळें मदत करची
हांव परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. तुम्ही शांतपणे म्हजे विशय ऐकले आणि ॲज ए मंत्री म्हणून म्हजी स्पश्ट भुमिका आसा, हें करूं शकता, जावंक शकता. म्हाका इल्लोय शंका आनी तातूंत कमी अदीक प्रमाणात म्हणजे आज पर्यंत जे आसा कितले लोकांनी मदत केली आमकां खबर ना आमकां, पण आमी केली न्ही आतां हांगा पावले न्ही आतां. आज जर इतले लोक जर उठा संघटना हांगा गोमंतक गव्हर्मेंट आसा म्हणटा बाकी सगळे संघटना जर आमी सगळे बरोबर आसत जर जायत न्ही जाल्यार हें सगळें व्हरपाक कठीण काय ना. कृपया करून आमी आमच्या सगळ्यांचे आशिल्ले मतभेद सोंपोवया मरे. हांवें ठरयलां, हांवें गोविंद गावडे की बाकी सगळे प्रकाश सर बाकी सगळ्यां कडेन उलयतना सांगलें म्हाका ह्या फुडल्या 10 वर्सांक जे आसा न्ही ज्या पूर्णपणे म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर मंत्री म्हणून जे आसा न्ही समर्पीत भावनेंतल्यान म्हज्यान जें म्हाका करणें शक्य आसा म्हाका कोणा कडेन झगडपाचें ना, कोणा कडेन वाद हें घालपाचें ना. म्हाका हें सगळ्या सकट जें आसा आमकां सगळ्यांक काम करपाचें आसा. आमी सगळे मिळून काम करया, आमी आमच्या हातांत हात घालून काम करया इतलीच विनंती करता आनी ह्या वेळाचेर म्हजो विशय हांव सोंपयता. देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.